तसे नमो नमः। आज हांगा जो तलाव आसा त्या तलावाचेर गणपती पायतात, गणपती विसर्जन हांगा जाता। तर लोकांची अडचण लक्षात घेवन आमचे स्थानिक आमदार तसेच गोयचे वीज मंत्री सुदीन भाई हांणी हांगा ह्या विकासाच्या कामाक तलावाच्या सुरवात केल्ली आसा आणि आज अधिकृत रित्या हांगा ह्या तलावाची सुरवात जाता। तलावाच्या बांदकामाची भोंवतणी बांदकाम जातलें, बाकीचे इतर ज्यो गजाली आसा त्योय जातल्यो। तेन्ना हांगा आयज उपस्थित आशिल्ले आमचे वीज मंत्री आनी आमचे काळजांतले अशे आमदार सुदीन बाब ढवळीकार हांकां येवकार दिता। त्याच प्रमाणे हांगा बाकीचे आसा तातूंत आमचे मिथिल बाब आसात जे आमचे भावी आमदार जावन आसात। त्याच प्रमाणे आमचे सरपंच आसा गांवचे सर्वेश जल्मी, नवदुर्गेक विनम्र वंदन करता। इतर पंचायतांना विनम्र वंदन करता आणि वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट गव्हर्मेंट ऑफ गोवा, ग्रामपंचायत कुणय आणि जिल्हा पंचायत हांच्या माध्यमांतल्यान आज धारजोवाडा ह्यातून जे पारंपारीक तळी जाका आमी कोंकणीत उसण म्हणटा आणि ही उसणां सगळीं जी आसा ती प्रत्येक कडेन आसा। एक व्हडलें शेत आसता आनी त्या शेताक सावें उदक मेळपा खातीर ही उसणां आमच्या जाणटेल्या लोकांनी केल्ली। ताका आमी बारीक तळी, व्हडली तळी अशीं नांवां दिल्या आनी ताजेर त्या वेळार हें सगळें जातालें। ही उसणां परत सारकी करपा खातीर जे प्रयोजन गव्हर्मेंटान केलां तातूंतल्यान हें काम धारजोवाड्यार आज आमचें चालू जाता। म्हजे बरोबर जिल्हा पंचायत सदस्य बाय पुष्पा, सरपंच बाब सर्वेश, त्याच प्रमाणे उपसरपंच, सगळे पंच हांव घेना, आजी माजी सरपंच, पंच हांगा आशिल्ले उपस्थित शेतकरी वर्ग, नागरीक आनी म्हजे कार्यकर्ते। खूब आनंद जालो कारण म्हाका दिसता जवळ जवळ 15 दीस जाले सरपंच सांगतालो, हांगचो स्थानीक पंच सांगतालो आनी बाकीचे सगळे की बेगिनात बेगीन हें काम जावपाक जाय पावसा पयलीं आनी तें जालें जाल्यारूच गणपती विसर्जनूय बरें जातलें। गणपती विसर्जन आनी पारंपारीक ह्या तळयेचें उदक वापरपा खातीर जो प्रयत्न गांवच्या लोकांनी केलो त्या बद्दल सगळ्यांत पयलीं गांवच्या लोकांचें मनापासून अभिनंदन करता। म्हाका सांगपाक खूब आनंद जाता की इतल्या पुरते मर्यादीत रावं नाका। आतां प्रत्येक शेत लावंक शकता आनी त्या खातीर ज्याच्या कडेन तळी आसा अशी बारीक सारीक त्याचो फायदो दोन वटेन लागता। एक गणपती विसर्जन आनी दुसरो शेत किंवा बागायती अशें हांगा जाता। ताचे खातीर गव्हर्मेंट ऑफ गोवान अंडर NRE केडा हेचे मार्फत तुमकां सोलर पंप मेळटा आनी हे सोलर पंप तुमच्यांनी अशें जर खंय बरी जागा आसा जाल्यार नक्कीच ताजो फायदो गोंयांक तुमच्या वाड्यार जातलो आनी त्या खातीर ते सोलर पंप बसोवपा खातीर शेतकऱ्यांनी प्रयत्न करता। दुसरी गोष्ट आसा की तुमचे कडेन समज एक 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा आनी 10,000 स्क्वेअर मिटरा जमनीत तुमी सगळे कडेन भात लायना किंवा उत्पन्न काडना, सो 3,000 स्क्वेअर मिटर जमनीत जर तुमी उत्पन्न काडना, तुमी एकठांय येवन तुमच्यांनी सोलर जी पॅनल्स आसा ती बसयली जाल्यार ती इलेक्ट्रिसिटी आमी घेता। तुमकां ताचे पसून वार्षिक रेवेन्यू मेळटलो आनी शेती जी मुळा पसून काबार जायत आसा तिकाच्या खातीर आधार मेळटलो। पूण तुमचे बरोबर त्या बरोबर शेत चालू उरपाक जाय आनी त्या खातीर तुमी जर अशी योजने खातीर फुडें सरता, समज हांगा एक 50,000 स्क्वेअर मिटर आसा आनी सगळे शेतकरी जर एकठांय जाले
आनी 25,000 स्क्वेअर मिटरां तुमी जर सोलर पॅनल बसयले आनी उरिल्ले जमनीत जर तुमी सगळें शेत बरी केली जाल्यार तुमकां नक्कीच जवळ जवळ मेळटा त्याच्या पेक्षा तिप्पट उत्पन्न तुमकां मेळूं शकता आनी तें तिप्पट उत्पन्न तुमकां गव्हर्मेंटाच्या माध्यमांतल्यान मेळटलें आनी हो जो युनीट आसा पर पर्सन पर युनीट हो 3 रुपया 71 पैसे आसा हाजेर विचार विनिमय सरपंच आनी शेतकरी आनी आमचे जिल्हा बी सगळे बसून तुमी जर केले आनी तुमकां जर मनीस जाय तो मनीसूय हांव हांगा दिवंक शकता बाब मिथिलान तातूंत मातशें लक्ष घालचें कारण हातूंतल्यान बरेंच उत्पन्न शेतकरी वर्गाक मेळूंक शकता कंप्लीट पडींग आसा त्या पडींग शेतांत जर आमी तें करत जाल्यार वयर सगळें मळब आसा आनी आमचे कडेन जे क्लायमॅटीक कंडिशन आसा ताका जवळ जवळ म्हाजे म्हायती प्रमाणे 80% वीज निर्मिती हांगा जावंक शकता आनी त्या खातीर तो प्रयत्न थोड्या भागांत आमी जर केलो खंय एका एक प्रयत्न करचो तुमकां घेवन जाल्यार नक्कीच प्रत्येक घरांत फूल ना पाकळी मेळटली आनी त्या वेळार तुमकां कळटलें की हांव सांगतालो तें खरें काय खोटें कारण खंयची गोश्ट केले शिवाय तुमकां ताचो आन्सर मेळना म्हणजे उदाहरण केले शिवाय आपल्या फळ मेळना आनी तें जर जातलें जाल्यार तें करपाची आवश्यकता आसा आज तुमी सगळे हांगा जमले त्या बद्दल तुमचे मन वचून अभिनंदन करता कॉन्ट्रॅक्टराकूय सांगता बरें काम कर कारण शेवट जें काम करता तें कमीत कमी 50 वर्सां उरपाक जाय अशें काम कर 50 वर्सां काय आमी उरचे ना पूण नक्कीच काम उरतलें आनी त्या खातीर तो प्रयत्न आमी करुया अशें नमूद करता तुमी सगळ्यांनी म्हाका हांगा आपयलो त्या बद्दल तुमचे सगळ्यांचें अभिनंदन करता आनी एक गोश्ट म्हणजे जी कामां म्हजी मुख्यमंत्र्या कडेन पाविल्लीं PWD असो किंवा वॉटर रिसोर्स मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर असो किंवा दिगंबर कामत असो तांच्या माध्यमांतल्यान ती सगळीं मुख्यमंत्र्यान पास केल्या बद्दल त्याचे मनापासून आभार मानता अभिनंदन करता कारण आजचे दिसा आनी फुडल्या एका आठवड्यात आमी जवळ जवळ सबंद मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सीत 16-17 कोटीची कामां चालू करता त्याच्या नंतर फुडल्या आठवड्यात सादारण तितलीच परत कामां चालू करता 15 कोटीची आनी ही सगळीं कामां पावसा पयलीं आमकां चालू करपाक जाय असो मनोदय व्यक्त करता आनी म्हाका हांगा आपयलो त्या बद्दल खबर आसतली की ही खुबशी दीस जाले अशे कितली वर्सां जाली पेंडींग आशिल्ली आमचे आनी ते सरान आमी सांगल्या नंतर रोखडेच लगेच ते करून घेतले आनी त्याच्या खातीर सराचें अभिनंदन करता आनी ही बारीक आसल्या कारणान खूब आमकां त्रास जाताले की तळी गणपती पावपा खातीर आनी आतां ती आमी मातशी व्हडली केलेली आसा त्या खातीर त्रास जावचे ना म्हणल्यार हे धारजो वाडो जो आहा हे गणपती सगळे हांगासर पावयता आनी तिंका आतां त्रास जावचे ना व्हडली जाल्ल्या कारणान